पंचायत प्रभाग फेररचणुकेन व्हडलो घोळ जाला. जे काम वेंचणूक आयोगाक करपाक जाय आसले ते कोण तरी भलतोच मनीस करता. आमदारांच्या घरांनी प्रभागांची रचणूक चालू आशिल्ल्याचो आरोप विरोधी पक्ष फुडारी मायकल लोबोन केलो. सरकार नाका थंय खर्च करता. लाडली लक्ष्मी, गृह आधार येवजण्यांचे पयशे फाटल्या 4 वर्सांनी मेळोवंकूच ना. सरकार सारकें काम करिना अशें म्हूण काँग्रेसीन सरकाराचेर उतरांचे फार पेटयले. तशेंच गुजराताचो अपक्ष आमदार जिग्नेश मेवाणीचेर जाल्ले पुलीस कारवायेचो काँग्रेसीन खर उतरांनी निशेध केलो. जे रोल आहा इलेक्शनाचे रोल आहा आदले आनी आतां डिलिमिटेशन जे आहा केलां फाटल्या दिसांनी इलेक्शन कमिशनान बरें काम केल्लें, आतां खंय परतून चालू आहा फोडपाक. इलेक्शन कमिशनान जेन्ना सोंपयलें प्रोसेस ऑलमोस्ट कंप्लीट आनी तेणें रोल प्रिंटिंगाक धाडलो, तेजे उपरांत आतां परतून ते केला ते रॉंग आहा म्हणटा कोण तरी. State election commission will look after all the geographical boundaries of the wards, but right now somebody else only is doing. थोडे आमदारांच्या घरा ते हें चालू आहा पितारप.